पांचवो बुधवार. सत आमकां सोडून दिता. आमी पवित्र सप्ताहाच्या बागलेर आसा. आजचो दिवस आमकां देवाच्या सताक आपोवणें करूंक आपोवणें दिता. ह्या दिसा आमी हे 3 मुखेल विशय नियाळूंक आसा. एक, सताचे वळ. आजच्या शुभवर्त मनांत जेजू म्हणटा, तुमी म्हज्या सताची वळख घेतल्यात आनी सत आमकां सोडून दितलें. पापाच्या गुलामगिरींतल्यान भायर येवच्या वेळार म्हळ्यार देवाच्या उतरांचेर विश्वास दवरचें. आमच्या जिवितांत आमी कसले सताक राखता, लोकाच्या सताक वो देवाच्या. दुसरें, गटायाचो नशीब. शद्राक, मिशाक आनी अबेदnego म्हणले 3 जाणांनी अग्नीच्या कुंडांत पडल्यारी देवाच्या सांगात सोडलो ना. तेच बरी आमच्या जिवितांत कश्ट येताना आमचो विश्वास कितलो घट आसा. कश्टांच्या काळांत देव आमकां सांडिना म्हणलो भरवसो आज आमकां जाय. तिसरो, काळजाचें परिवर्तन. लेतांचो काळ सोंपता म्हणटना आमचें काळीज कितलें बदल्लां. केवल मांस मसली सोडची न्ही, पूण काळजांत आसचें कपटपण, फटकिरेपण आनी वायट सवयो सोडचेंत न्हीचे प्रायश्चित. सताच्या उजवाडांत जिवोवचें खरें लेंत. मागणें. सस्नाच्या बापा, तुज्या उतरांत जिवोवचें म्हाका शिकय. म्हज्या काळजांत आसची अंधकार पयस कर आनी तुज्या सताच्या उजवाडान म्हाका भर. ह्या पवित्र काळजाच्या अक्रेच्या दिसांनी तुजे कडेन आनीक लागीं जावचें म्हाका तुजी कृपा दी. आमेन.